दाबोळी विमानतळ बंद जावपाक दिवचे ना आणि मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ल्या आश्वासनाचेर आमकां पुराय विश्वास आसा अशे मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांणी विधानसभे भायर पत्रकारांच्या प्रश्नाची जाप दितना सांगले. तशेंच येल्लो आणि ब्लॅक टॅक्सीकारांचो प्रश्न विधानसभेत मांडटले अशें तांणी ह्यावेळार कळीत केले. आमचो स्टँड एकदम क्लियर आसा आणि आमकां सीएमान एश्युअर केलेले आसा की दाबोळी एअरपोर्ट विल नॉट बी क्लोज, बट तरी पासून आयज तुमकां पळोवपाक मेळटलें कित्याक हांवें आयज घातलेलें आसा, झिरो अवर्सांनी मेन्शन केलेलें आसा हांवें आनी कॉलिंग अटेन्शनूय घातलेलें आसा हांवें रिगार्डींग दाबोळी. देर इज अ एन्झायटी इन द मायंड्स ऑफ द पिपल. हियर आमकां ना, आमकां गव्हर्मेंटाचेर विश्वास आसा, आमकां सीएमाचेर विश्वास आसा, जे सीएमान सांगलेले आसा. फक्त लोकांक जो फियर आसा पळय तो खंय तरी क्लॅरिफाय करपाक लागून आयज हांवें ते कॉलिंग अटेन्शन हाडलेले आसा आनी झिरो अवर्सांनी मेन्शन केलेलें आयज ते येतले. आनी हो दाबोळीचो जो एअरपोर्टाचो इश्यू जो आसा स्पेशली टॅक्सीकारांचो, येल्लो आनी ब्लॅक आनी बाकीचे टुरिस्ट टॅक्सी आसा पळय तेंच्या भितर खंय तरी मनाक दिसता की फाल्यां दाबोळीम एअरपोर्ट बंद जाल्यार तेंचो फ्युचर आसा. सो तेंच्यांनी आमकां एक रिप्रेझेंटेशनूय दिलेलें आसा तेंच्या एसोसिएशनान. ते एसोसिएशनाचें हांव एप्लिकेशन घेवनूय हांव सीएमा कडेन उलयतलो आनी तेजेर म्हाका आसता कॉलिंग अटेन्शन आयता, हांव डिटेलान तेजेर उलयतलो. जे तेंच्यांनी सांगलेलें आसा जी फ्लायटी गोंयान येतली तेजे भितर दाबोळी एअरपोर्टाक कसलोच इफेक्ट जावपाक ना. फ्लायटी दाबोळी एअरपोर्टाचेरूय येतली, तशीच मोपाची येतली, मोपाचे चडशी चार्टर्ड फ्लायटी आनी बाकीची येतली, तेच आमचे दाबोळी उरतली. सो हेजे भितर म्हाका दिसता खंयचरूच ते सीएमान सांगले भिवपाची गरज ना, म्हाका दिसता लोकांक भिवपाची गरज ना. स्पेशली आमचे मुरमगांव तालुकाचे आमीय थंय रिप्रेझेंट करता आनी आमकांय खबर आसा की आमी दाबोळी एअरपोर्ट म्हणटा तो बंद जावपाक दिवपाक ना. पळय आतां तूं फ्लायट बूक करपाक गेलो थंय दोन ऑप्शन येता, मोपा आनी दाबोळी. सो लोकांक खबर आसा कोणाक मोपा वचूंक जाय ते मोपाची फ्लायट हे करता बूक करता दाबोळी. म्हाका म्हाजे कडेन काय कसलो एकूय इन्सिडंट येयलो ना, बट आमी कसलो इन्सिडंट आसा जाल्यार खंय तरी हे रॉंग जाता अशें दिसता. तशें जावपाक दिवपा ना कित्याक जी दाबोळीची फ्लायटी आसा ती दाबोळीत लँड जातली, तो आमी थंयसर शिफ्ट जावपाक दिवपा ना तेंकां मोपाचे. कित्याक आमचे थंय साउथ गोवा मुरमगांव तालुका न्हू, इट इज एन्टायर साउथ गोवाची जबाबदारी आसतली सगळ्या आमदारांची सगळ्यांची, कित्याक बाबा हे तेका आमी दाबोळी एअरपोर्ट क्लोज जावपाक दिवपा ना.